मडगांव बाय इलेक्शन जावपाची शक्यता आसा म्हूण म्हटलां, नेमकें कितें कशें कितें तें जी डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन जे फायल केल्लें स्पिकरा कडेन आनी स्पिकराचे नंतर हायकोर्टानंतर सुप्रीम कोर्ट अशी एक ती पद्दत आसता. म्हणजे हांव स्पिकराक सोडून हांव डायरेक्ट सुप्रीम कोर्टात वचपाक शकना, हायकोर्टाक सोडून हांव सुप्रीम कोर्टात वचपाक. पयलीं हांवें स्पिकरा कडेन फायल केली, तेजे नंतर स्पिकरान 2 वर्स सुमार काडली ती पिटिशनां. तेजे नंतर हायकोर्टान 2 म्हयन्या भितर क्लियर केलें, डिस्पोज केलें म्हाजें पिटिशन आनी आतां तें सुप्रीम कोर्टात अपील केल्लें आसा. सो सुप्रीम कोर्टान अपील केलें जवळ जवळ डेट लास्ट हियरींग जालें जवळ जवळ 1.5 म्हयने पयलीं आनी तेणी सांगलें की नोटीस इशू करपाक जाय आनी ती फिजिकली बी नोटीस इशू करपाक जाय, बाकी सगळें मोडजान केलें. सो आमच्या लॉयरान 8व्या आमदारांक नोटीस सर्व केली. तुमकां दिगंबर आमची ती रिसीव केली ना, तो ऑलरेडी फायल केल्ली आसा. सो आतां तें हियरींग फास्ट जातलें, कारण आमची गोंयची इलेक्शनां आजून जवळ जवळ 2 वर्सां जाय आसा आनी म्हाका सुप्रीम कोर्टान सफिशियंट टायम मेळटा हे मॅटर डिस्पोज करपाक. तेन्ना हे मॅटर डिस्पोज जालें जाल्यार डेफिनेटली 10th शेड्युलाचें वायलेशन जाल्लें आसा. म्हणजे 10th शेड्यूल कितें म्हणटा, खंयचें जर मर्जर जातलो जाल्यार 2/3 आमदार आनी पार्टीन डिसिजन घेवपाक जाय आनी तेजे नंतरूच तो मर्जर जावपाक जाय. सो गोंयांत कितें जालां, पार्टीन डिसिजन घेवना, फक्त 2/3 आमदारान डिसिजन घेतलां आनी तें मर्जर केलें. सो हो मर्जर इल्लिगल आसा. सो सुप्रीम कोर्ट नक्कीच हें जें मर्जर आसा तें इल्लिगल म्हणून जाहीर करतलो आनी जेन्ना तें इल्लिगल जाहीर करतलो तेन्ना 8वे आमदार डिस्क्वॉलिफाय जातले आनी जेन्ना आमदार डिस्क्वॉलिफाय जाता तेन्ना थंय बाय इलेक्शन जाता. सो 2027 मडगांवची इलेक्शनां रावपाक गरज ना, तेजी पयलीं तुमी तयारी करची, हें आयज हांव भाशणांत उलयलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.